5 वाहनांतल्यान मेळून 15 गायी कर्नाटकात व्हरताले। ह्या गायींमदी जर्सी गायींचो आस्पाव आशिल्लो। बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांक दुबाव आयिल्ल्यान तांणी दोडामार्ग वाठारात महाराष्ट्र सीमेचेर ही वाहनां आडायली। ही माहिती मेळटकच दोडामार्ग पुलिशेन कारवाय करून गायी सयत वाहनां ताब्यात घेतली। बेळगाव वाठारांतल्या कत्तलखान्याचेर ही गोरवां व्हरताले असो दुबाव बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी उक्तायला। जप्त केल्ल्यो गायी गोशाळेन धाडटले म्हूण बजरंग दलाच्या कार्यकर्त्यांनी सांगले। आज दनपारा 5 गाडी आज धरलेले आसा। 5 गाडयेन टोटल 15 गोरवां आमी आज धरलेली। संशयास्पद रित्या आज ते कर्नाटका व्हरताले, गोंयासून कर्नाटका। एवरी टायम आमचे बजरंगी रातभर जागे रावन आपले पारक दवरून गोरक्षेचे काम करता, रातोंदीस काम करता। माझी गोवा सरकाराक आणि आमच्या महाराष्ट्र पोलीस प्रशासन आणि सगळ्या सरकाराक विनंती आसा की हे गो हत्येचे जे काम चाललेले आसा मोठ्या प्रमाणात हालीच्या हाली हे दुसरे प्रकरण आम्ही धरलेले आसा। आता सुद्धा एक लेटेस्ट ही गाडी धरली असताना आणि एक गाडी धरलेली आसा। असे जर फाटोफाट गाडी जर मिळत आसा तर ही खरेच गंभीर बाब आसा। माझी रिक्वेस्ट आसा की याच्यावरती कडक कारवाई करपाक जाय। आज आमचे पोलीस प्रशासन पुढची कारवाई करता आसा। धन्यवाद सगळ्या बजरंगीक आणि हांकां धन्यवाद दिता आणि याच्या पुढे आम्ही जोरान असे काम करतले ही ग्वाही दिता। गोंयांसून हाडलेली दोडामार्गार ही धरली आणि ही हेचो व्यवहार हो बेळगाव वयताल्यो ह्यो गायी त्यो आमी आयज ही गायी धरल्या दोडामार्गार ही आमी गायी धरल्या ह्यो। कितल्यो गाडयो आहात? गाडी 5 गाडयो आहात ह्यो। कर्नाटका पासिंग ह्यो गाडयो 5 गाडयो आसात। गोंयांतल्यान कर्नाटकात वचताले, गोंयांसून कर्नाटका वयताले आणि ह्यो गाडयो कायम कर्नाटकाच्यो अश्यो गाडयो येत आसता। असे 3 वाजता आम्ही गाडी धरलेले आसा। असे कोकराल मार्गे अशी जाणारे गाडी आहात जे वर मागेले जातात त्या रोडान जाणारी गाडी आम्ही धरलेली आहे। पहिली गाडी तुम्ही कित्याक व्हरता अशें दिसता तुमकां? हे माराय करता अशें आमकां म्हणून चडश्यो गाडयो ह्यो ज्यो गायो बेळगाव वयता आमी प्रत्येक जाणा विचारताना आमकां सांगले की हेची पूर्ण हे खात्री आमकां अशी दिसता की आणि ह्याच्या पयलीं बेळगावसून येवपी 12 टनाचे आमी गोमांस त्याच तिलारी घाटान आमी धरलेली आहा गाडी। गोमंतक टीव्ही खातीर दोडामार्गाच्यान तुकाराम सावंत।